अत्यंत सुंदर जावन संगीत सनाने की तसरे अद्भुत रीती भजन प्रस्तुत केला आमगेले मंगळूरात कोणायले आसनाचे गिरीश नाग प्रभू हांका सगळ्याची कोंकणी उत्सव देवाने कृतज्ञ देवान आसत म्हणून सांगताची तांकां एक शाल घालून गौरव दिवका म्हणून हांव गणेश नायक म्हणून निमून घेता तशी ती मुखाबेले कलाविदे श्वेता हेगडे डॉक्टर श्वेता हेगडे हांणी वेदिके येवका म्हणून निमून घेता तिगे बगे आतां सांगता आमगेले प्रतिभा कुलीमान हांव प्रभाती मस्त एन्जॉय करतात आस्वादिंचात आयलांटी वेदिके डॉक्टर श्वेता हेगडे आनी हांगा क्वालिफिकेशन MD आसा आनी क्लिनिकल प्रॅक्टिस एंड ओरल फिजिशियन जावन मॅक्सिलोफेशियल रेडियोलॉजिस्ट जावन मेरेन आसाची म्युजीक हांगेले क्लासिकल म्युजीक हांगे तरी सीनियर एग्जाम केला ते हिंदुस्तानी क्लासिकल म्युजीक हांगेले गुरु पंडित VM नागराज पंडित रामभाऊ बिजापूर पंडित श्रीपाती कडिगे आनी लाईट म्युजीक आमगेलेची पुतूर नरसिंहाय महाविद्यालय शिकता सती शिकल्यांची आमकां आमी सुस्वागत सांगया आनी आमी सकड बैसून हे आह्लाद सुश्राव्य कंठारी आमी आयकुया आयचे भजनामृत ಜಾಸ್ತಿ ಬ್ರೈಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಬಂದಿದ್ದು
ಕೆಡವು ಮಾಡದೆ ತ್ರಿಕರಣ ಶುದ್ಧನ ಮಳೆವಾಳಿ ವಾಳಿ ಪರಮ ಕಲ್ಯಾಣಿ. ಸರ್ವರಾನುಗೆ ಪ್ರಥಮೆ ಧವನಿಗೆ
ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಅಲ್ಲ ಫೇಸ್ಬುಕ್ ಅಲ್ಲ ಅರುಣಾ ಟಿವಿ ఆడియో దీంట్లో వస్తా ఉండదు ఆ కెమెరాకి వేస్తే పెద్ద కెమెరాకి కాదప్పా ఆడియో కరెక్ట్గా చెక్ చేయించు
भारीचंद भजन तुम्ही पुरा शास्त्रीय रीतीने ऐकलंय. प्रथम आमगेले गिरीश नागेश प्रभू हांनी पारंपरिक रीतीर भजन प्रस्तुत केले. आता शास्त्रीय संगीत लघु संगीत हाजे एक संमेलन आवठू आमगेले श्वेता हेगडेन चंद करून एक भजन प्रभात कार्यक्रमात प्रस्तुत केलेला आसा. तिका गौरव दिवका म्हणून आमगेले मंगळूरचे वीर व्यंकटेश भजना मंडळीचे एक अद्भुत व्यक्ती त्या भजने परंपरे आमगेले मंगळूरचे विठ्ठल नायक मामान कसं एक चलोवन घेवन आयिल्लो आसा. 60-70 वर्सां कोणू त्या परंपरा मुखार व्हरताची आमगेले सांप्रदायिक भजन पुरा जनाक ऐकश करता आसले. वीर व्यंकटेश भजना मंडळीचे अध्यक्ष आणि प्रमुख गायक झाले तिमप्पा हेगडे मामान येवन तांकां एक श्वेता हेगडेक गौरव दिवपा मुळावा निमून घेता. तशी ती मुखावयर करावी अश्विनी कामत हिणें वेदिकेर येवपा म्हणून प्रार्थना करता.
अश्विनी कामत टेलिकम्युनिकेशन इंजिनियरिंग केलेलं तसले एक विद्यार्थिनी तिथले वे नाही सन प्रायर्थ कोणू संगीत प्रारंभ उस्ताद अब्दुल करीम खान साहेब हांगेले परंपरेत कोण प्रारंभ जाल्ले हिंदुस्थानी शास्त्रीय संगीताचे अत्यंत व्हड परंपरा एक घराणा किराणा घराणाचे हिणे अत्यंत सान प्रायर्थ कोणू खयाल गायन श्रीमती विदुषी गीता हेगडे हांगे लागी सुमार 20 वर्ष कोणू शिकिले तितले नाही मस्त कार्यक्रम दिले कार्यक्रम करता करता करताची सिंगापूर बहरीन मस्कत असल पूरा एक देश आवचून कार्यक्रम दिलेला मात्र नाही शास्त्रीय संगीत भजन संगीत हाजी पुरा तितले वे नाही आकाशवाणी दूरदर्शनाचे एक एप्रूव्ड कलाविद जावन हिणे मस्त कार्यक्रम तांतू भागी घेतीलस तशीची ही गेले आनू आणि अम्मा श्री अनंत कामत आणि अनिता कामत हे दोग दंपतीले प्रितीचे चेडू जावन हिणे अश्विनी कामतान जन्म घेतिले आता त्यांनी भरडी करून दिली तिका रोहित कामत चार्टर्ड अकाउंटंट हांका हांनी फुल सपोर्ट दिलेलं मी तिनं कार्यक्रम करू जाता दोग चेडूं चेल्या चेडूं हृदय आणि तनय अशी एक व्हड कलाविदय आता शास्त्रीय रितीचे भजन तुम्ही तिगेले मुखांतर ऐकया ती सकडाने ऐकूया आता कार्यक्रम प्रारंभ करता म्हणावं अश्विनी कामता लागी विनंती करता